ही परब आमकां दाखयता देव आमचो कितलो काकळुतीवन आनी मोयपासान भरलेलो माये मोगाचो. तो आपल्या भुरग्यांक केन्नाच सोडिना आनी हें तिणें आपल्याच्या जिवितान अणभवलें आनी तेंच न्हू मोगाच्या भावान म्हणून आज ती आपल्या आमी वचपान आयकलां आज ती आपल्या मावशे भयणीक भेट करूंक वता आनी तिकाय देवाची काकळूत तिका देवाची महिमा देवाचो मोग ती परजळायता. आयज आमी ह्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आनी ही परब संभ्रमता आसतना देवाची कृपा मागुया आनी देवाचेच पावलान चलूंक मारये भशेन मारयेन जसो आपलो आख्खें ध्यान मन देवाचेर लायलें आनी देवान दिल्लें कार्य देवान दिल्लें मिसांव आपल्या पुताची आवय जावंक तें बरे भशेन पाडलें आनी आयज ताका तिका स्वर्गार मोहीम आपले मोहिमेन तिका वांटो दिलो. आमी आमचे आवय भशेन जावया, तिचे भशेन आमी बरभाशेची मनशां जावया, तिचे भशेन आमी देवाचेर भार दवरतली मनशां जावया. कसलेंय वायट विघ्नान आमी पळत जाल्यार तिचे भशेन आमी देवाकूच पयलो वयलो जागो दिवंक आमी वावरुया. ही जावन दी आमचें आमचें मागणेंत आमी आमकां ह्या मिसांत आनी आमी मागुया ही कृपा की आमकां बळ आनी शक्ती दिवंक देवा लागीं अदीक अदीक आनी लागीं येवंक आनी देवाचेरूच भरवंसो दवरूंक. हेंच आमी आमच्या जिवितांत घेवया.